विषय काल गोवेकर बाउन्सर हाडटात म्हणटा आनी विषय कितें तो एक्झॅक्टली? सर, मांद्रेगांवचो सरपंच हांव आनी आयज 8 मंथ जाल्या म्हाका. हांव सरपंच म्हणून मांद्रेगांवांत काम करतां आनी आयज मेरेन हांवें जायते इश्यू घेतले. जेन्ना म्हाका इलिगॅलिटी कितें दिसता हांव रोखडोच एक्शन घेवपाक वयतां. म्हाका असल्या कोणाचो फेवर नाका आनी फर्स्ट थींग म्हणल्यार हांव सरपंच जावच्या पयलीं आसून हे दिल्लीकार हरियाणावाले बी आहा पळय भायले जे प्रॉपर्टी घेतात तेंचे हांव टोटल अगेन्स्ट आसा आनी म्हाजे अशी खूब ऑफर येतात. म्हाजी जागा खूब आसा बट हांव भायल्यांक जागो हें गोंय विकपाचें काम हांव स्वता करिना. आनी एज अ सरपंच म्हणून आतां म्हाका एक सयेक मेवला हें गोंय विकपाचें ही तरी बंद जावपाक जाय. फाटले ग्रामसभेन आमच्याच लोकांनी इश्यू केल्लो की कन्वर्शन करप ना, ह्यो सगल्यो वस्तू बंद करपाक सरपंचान सपोर्ट करपाचो. आनी तेणी म्हाका सांगलेलें की आमच्या सब रजिस्टर जावं आमचे TCP जावं हिंगा तूं ऑब्जेक्शन घाल म्हणून. तें आमी काम सगळें करपाक आमचें चालू आसा. बट तें काम करता आसतना म्हाज्या नेबराक म्हाज्या शेजाऱ्याक म्हाका एक नोटिसान येयलें की कोण तरी एक हरियाणाचो महेंदर सिंग म्हणून आनी तो एक हरियाणाची गाडी घेवन भोंवता. तेचो नंबर आसा 7777 477. हांव पयल्याच लोकांक आव्हान करता मांद्रेच्या की ह्या मनशाक कोणें लागीं घेवचो न्हू. हो टोटल प्रॉपर्टीन एंटर जावन ह्यो सगल्यो सेल्डिटा मारून कोणाक MOU मारून आख्खें आमचें मांद्रेगांव इकतो घेवपाचो तेचो प्रयत्न आसा. आख्खें गोंयभर तो भोंवल्लो आसा. तातूंत हो कालचो जो इश्यू आसा पळय ते खंय तरी एक्सपोज जालें ना. जो भितर भायलो मनीस आसा भायलो मनीस इनवॉल्व आसा आनी तेणें प्रॉपर्टी ऑलरेडी MOU मारून घेतल्या. हीच एक प्रॉपर्टी घेवन आनी एक एक्रॉस रिवर घेतल्या. ही जावन आसा NDZ बफर झोन. जस्ट 50 मिटर्स बीच आसा आनी तेच्या उपरांत 50 मिटर्स जाल्या उपरांत रिवर आसा आनी 2000 स्क्वेअर मिटर खाजन लँड आसा. आनी हे जे गोवेकर म्हणटा आपली प्रॉपर्टी म्हणटात पळय ते एक्रॉस रिवर ब्रीज घालून ताका हे सायडीन हाडून आपली प्रॉपर्टी कोटी घेवपाची तेंची स्वप्नां आसा. आनी हेंची स्वप्नां हांव कशींच फुलफील करून दिवपाचो ना. त्या निमित्तान तेणी म्हाजेर हे जायतें एलिगेशन घातलें. तेचेर हांव तेंचो FRI घालतलों कित्याक तांणी जें म्हाजेर एलिगेशन घातलां तेतून म्हाका पर्सनल म्हाज्या लायफानूय म्हाका एक दाग कसो पडला. कित्याक 8 म्हयने हांव जेन्ना म्हाजी कदेल घेवन आसा कोण मांद्रे ग्रामस्थ आजून सांगतलो जावना की हांवें खंय तरी इलिगॅलिटी केल्या वा खंयच्या डेल्लीकारांक हांवें सपोर्ट केला म्हणून. तातूंत हे जे मनीस आसा तेच म्हाका सपोर्ट करपी. आयज हांव सेम म्हाजो जो काम आसा तो हांवें हेंचे प्रॉपर्टीक लायल्या उपरांत हेंचो कायदो चेंज जालो. हे जे आसले पळय आमचे NGO म्हणून काम करता एक स्वता हांव सांगता तुषार गोंयकर हो आख्खो गांव आमचो सांबाळपाक भोंवता. जाल्यार हो मनीस आयज म्हाका बायट दिता म्हाजे विरुद्ध की हांवें इलिगॅलिटी थिंगा केली. हांवें थिंगा फेन्सींग मोडलें खांबे मोडले. तेणी प्रूफ करून दाखोवचो. थिंगा कॅमेरा लायलेले आसात. हांवें खंयच्याच खांब्यांक हात लावना. जाल्यार ते लेबर आसले थिंगा 17 तारखेर लेबर आसले आनी आमी नोको जावन बिचार सावन येवन हेणी फेन्सींग केलें. जेन्ना हें फेन्सींग पळय हेणें केलें तेन्ना म्हाजी एक 4:30 म्हाजी मिसीस गेली थिंगा कित्याक एक्रॉस दुसरे वाटेन म्हाजी प्रॉपर्टी आसा आनी नात म्हणल्यार आनीक 2 प्रॉपर्टी आसात. सर्वे नंबर 2664 ही म्हाजी, सर्वे नंबर 2663 ही हांची गोवेकरांची. पूण गोवेकरांची उरोंक ना. थोडे ग्राम तेंचे गोवेकार रावल्यात तेणी विकूंक ना. बट हे दलाल जाल्यात. हेंकां एक गुजराती आमचो जो हरियाणाकार आहा पळय तेणें धाडलेले फेन्सींग करात आनी आपणाक प्रॉपर्टी दियात मागीर तुमच्या उरल्या त्या सुटकेसी घ्या म्हणून. तेंकां न्हीद पडना. तेंकां ह्यो सुटकेसी जायो म्हणून हे इतले लोक जमले. जाल्यार 17 हांणी हे जें फेन्सींग केलें जेन्ना म्हाकाय शॉक जालो म्हाजे बायलेक शॉक जालो. ताणें विचारलें लेबर्स आसले थिंगा. लेबरांक विचारलें बाबा हें कितें चलना. हमारा उधर जगह है, हमारा जानवर है उधर, हम कैसा खाना डालेगा. तेन्ना तेंकां मनीसपण येवन त्या घांटयांनी वायर कट करून खांबे काडून वाट ओपन केली. वाट ओपन केल्या उपरांत म्हाकाय कळना की हरियाणाकारान केल्या काय गोंयकारान केल्या. कित्याक एजंट कोणूय भायर सरतात ते सकाळीं उठ्ठवर 1 फुटिना काडटात गोंयची वाट लावपाक. मांद्रेची तर पयलीं J1 गोंयकारान वाट लावन घातल्या. आख्खें जें नारोबा आहा पळय नारोबाचें जें रिवा बी आनी ते रिवाच्या सरावंडींग प्लेसीस आमचे चॅपल आहा तेजे सकलाच्यो बिल्डिंग्यो दिसता पळय ह्यो सगल्यो J1 तान पाड घातला. J1 गोवेकर आनी आयज तेच्या दोगूय भुरगे भायर सरल्यात. उरलेलो आमचो गांव विकपाक आनी तेका हांव कसोच हें करपाक दिवचो ना. हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा.
ते आतां उलयतात आमी तेजेर पर्सनल केसी घालतले. हांव रेडी आहा केसी घेवपाक आनी हांवूय पळयता मागीर शेतांनी कोणें बिल्डिंगां बांदल्यार आनी कोणें बांदल्या पळय एके देगेन वचपाचें. हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा. इतली हांव तांकां चॅलेंज करतां कोणें तें हें करचें. तातूंत दुसरो एक नितीन आसलो, तो म्हाजो बरो मित्र, तुषारूय म्हाजो मित्र. जाल्यार आतां नितीन म्हणपाक लागलो की बऱ्यापणान जातलें आसलें. जालें कितें, बऱ्यापणान पयलीं जावंक जाय आसलें न्हू. तांणी जर फेन्सिंग करचे आदी म्हाका सांगलेलें की बाबा आमी तुजी एक आयडीन पांय वाट, हांव रोड काय मागना आनी हेंचे भीक मागपाची गरज ना. म्हाजी पांय वाट रिजनल प्लॅनार लागलेली आसा. रायट फ्रॉम सर्वे नंबर 2661 थिंगा सावन एल्सवेअर डेन्झिल सिक्वेरा 265 264 जी टर्टल नेस्टिंग सायट दाखयल्ली आसा 2 सर्वेनी आनी तेचे देगेची प्रॉपर्टी. जाल्यार थिंगा ट्रेडिशनल रिजनल प्लॅनाचेर मार्कींग केल्ली वाट आसा. म्हाका कोणाची भीक मागपाची गरज ना आनी ना म्हणून म्हाका थिंगा रोड नाका. 10 वर्सां फाटीं हेंचेच एन्सेस्टर येयल्ले म्हाजेशी, हे तेन्ना दूद पियेताले घडयेक आनी आमी रोड करया म्हणपाक लागले. हांवें म्हणलें तुमचो रोड हांवें काय आडोंक ना. आनी देगेचो हॉटेलवालो आसा, पणजेचो पात्र आसा, तो लोकलूच आमचो, तुमी ताजेशी उलया म्हटलें. हे अशेंच 25 जाण येयले आनी ताणें म्हटलें कितें तुमी प्रॉपर्टी कितें करता. आमी विकता म्हणून सांगलें. 5 कोटी काय 6 कोटी सांगले तेन्ना. आनी हेंकां ताणें बसयले, उपाशी येयल्ले सकाळचे, सँडविची खाल्ले आनी बरे खोशी जाले. आनी ताका म्हणलो तूं प्रॉपर्टी आमची तूंच घेव, आमकां वाटूय नाका कांय नाका. आतां म्हाका तो सुरेश सांगता, सुरेश गोवेकर, तूं हेलिकॉप्टर घे ही. म्हाजेशी हरियाणावालो ना न्ही हेलिकॉप्टर घेवपाक. हेलिकॉप्टर हे घेवंक शकता. म्हणटच हांवें ताका कितें सांगलें, हांव तुमचेशी वाट मागना, म्हाजी ट्रेडिशन आसा ती दवरा. हे 23 तारखेर 25 जाण एकठांय जावन येयले आनी लेबर घेवन येयले. फोर्सफुली इन्फॉर्मेशन येयलें की रातीक हे तुका मारपाक येतात वा कितें, फोर्सफुली तुज्या वांगडा मस्ती करतले. सो हांवें कितें केलें, म्हाजे कोण मित्र आसा वाड्यांतले लोक आसा तांकां फोन केलो मातशें व्हडलें हेल्पाक या. तातूंत संडे आसल्या कारणान म्हाजो एक फ्रेंड येयलोलो आनी ताका हांवें एक सुणो दिल्लो. ते ब्रीड केन करसो, पिटबूल सोडले म्हणटा पळय. पिटबूल हांवें कोणाच्या घरान सोडूंक ना, म्हाजी पिटबूल ना. हांव आदीसून भुरग्यापणा सुणें पोसतां, गोरवां पोसतां आनी म्हाका हें आनी हे पळय सांगता पिटबूल सोड दाखोवचे, विडियो दाखोवचो, पिटबूल खंय सोडलो. तो म्हाजोच सुणो हांवें एक म्हाज्या फ्रेंडाक दिल्लो आनी संडे आसल्या कारणान एक 7-8 जाण म्हाका मेळपाक येयल्ले, बसपाक येयल्ले म्हाजेशी. सो त्याच टायमार हें सगळें जालें. सो थिंगा ते पावले. सो तांकां हांवें सांगलो अशें अशें जालें हिंगा म्हणलें, म्हाजी सडनली वाट बंद केली आनी जायतो त्रास जालो म्हणलें म्हाका आनी आतां ते परत येयल्यात अशें म्हणून हांवें तांकां दाखयलें. म्हाजे प्रॉपर्टी व्हेलें, म्हाजी जनावरां दाखयलीं आनी रिटर्न येयलें. कोणाक जाप केला जाल्यार तेणी सांगचें, व हेणी तांकां तसलें कांयच सांगना. हांवें स्ट्रेट हांकां विचारलें तुमी कितें करपाक येयला, झगडपाक येयल्यात कितें करपाक ना म्हणपाक लागले. आमी तुजेशी उलोवपाक येयल्या. उलोवपाक 5 जाण पुरो न्हू. आख्खे गोवेकर म्हणटा पळय, आतां ते गोवेकर उरोंक ना आनी प्रॉपर्टी तेंची उरोंक ना. हेणी हे मय मारल्या महेंदर सिंगाचेर आनी गोवेकर आमची प्रॉपर्टी म्हणटा पळय बरें अभिमानान. हे दलाल जाल्लेले आसात. हेंच्या जाणट्यांनी ही प्रॉपर्टी धरली. तेंचे जाणटे आमचे जाणटे बरेपणान आसलेले, सगळे आमच्या दारांतल्यान चलत वचत. काल पासून लेबर कोण घोवेन पडले तांकां उदक हांवें मारलां. म्हाज्या मनशान म्हाजें म्हणून सजमोन तांकां तिजर हेल्प केलें. जाल्यार म्हाका सांग, हेणी ती एलिगेशनां घातलीं, तो दुसरो सांगता फेन्सिंग तोडलें मोडलें. हांवें खंय हात लायला, हांव नासलोच प्रॉपर्टीन तेन्ना. तेणी प्रूफ करच्यो ह्यो गजाली. हांव तांचेर एफआयआर घालतलो. तातूंत जो नितीन आसा ताणें सांगलें, बट हांव ताका सॉरी म्हणटा. कित्याक पयली वाट बंद करप, पयलें फेन्सिंग करप आनी मागीर खंय तरी बसोन बरेपण दाखोवप हें म्हाका योग्य दिसना न्ही. जोरी तर ते म्हणटात ही प्रॉपर्टी आमी हरियाणाकारांक विकूंक ना म्हणून. तांणी पंचायतीन एफिडेविट मार दिवची, ही आमची प्रॉपर्टी आमी मेंटेन करतले, आमी कोणाकूच भायल्याक विकपाचें ना. हांव तांकां टोटल कॉपरेट करतलो आनी तेंचे फेन्सिंग व तेंचे भितर कितें वांटणी जाता तेणी करूची अवश्य. म्हाजें कॉपरेशन तांकां आसतलें. तेणी एफिडेविट मारून दिवचें की ही प्रॉपर्टी एन्सेस्टर्स प्रॉपर्टी जे भाशेन आमच्या जाणट्यांनी सांबाळल्या ते भाशेन आमी सांबाळटले म्हणून तेणी म्हाका एफिडेविट मारून दिवचें. पंचायतीनूच दिवचें, कांय व्हडली हें नासा. आनी हांव तांकां कॉपरेट करतलो. आनी हें करता जाल्यार हांवें जें कितें केलां आनी तांकां दिसता हांवें चुकी केल्या म्हणून, जाल्यार हांव तांकां माफी मागपाकूय रेडी आसा. डिमांड नोटीस काडून कितें हांव तें फुडलें काम करतलो. आनी हे सगळें हांकां जाता म्हणून हे प्रॉपर्टीचे हेतून लागून हे सांगता सरपंच पावर मिसयूज करता. ही मिसयूज केलो, जी म्हाजी वाट आसा आनी जो म्हाजो पर्सनल रायट आसा तो म्हाजो रायट हांव काय सोडचो ना. एज अ पंचायत हें जें कितें काम चल्लां गांव राखपा खातीर हांव फुडें आसा. आनी म्हाज्या वांगडा लोक आसात, मांद्रेचे ग्रामस्थ लोक आसात. कांय नजर थोडे ग्रामस्थ
आपणाक बोल्सान मेवता ह्यो कोटी मेवता म्हणून चेंज जाले सोडून दी फुडले ग्रामसभेन तेणी येवचें आनी म्हाका क्वेश्चन करचो हांव तांकां बरे प्रकारचो आन्सर दितलो